हाँ नमस्कार गोयकरानो, आज न्यूजाचेर घासताले थोड़े थोड़े कि सुभाष वेलिंगकर वन्स अगेन इन द न्यूज म्हण आज तेंगेलो तो स्वामी येला। ओके आम वेलकम करता तेका गोयकार स्वामी वेलकम करता हूँ म्हज्या वाटेन वेलकम करता गोयकरा वाटेन वेलकम करता यूं स्वामी तो आम रिस्पेक्ट करपा जाय आनी तेणें भाषणांतल्यान केला आनी मिडियान कितें गायलां की वेलिंगकर वन्स अगेन इन न्यूज पूण आयज वेलिंगकरान लास्ट टायम पळय भाषण केल्लें गोंय साहेबाचेर न्हू ताका डीएनए करचे मोडे ते आनी ये ते उलयल्लो ते आयज तशें करून उलयलना तो आयज तो जाणा आपण बेलीचेर आहा पूण सात त्रास आसा पडलो आपण लास्ट टायम स्टेटमेंट करता जाणा आपण फसलो आहा म्हूण आयज ताणें कितें उलयला फ्रांसीस झेवियर म्हणलें तेणी आं फ्रांसीस झेवियर म्हणलां भिरांत आहा पूण लॉज ना कळटा का न्हू सो हें कांय ना लोकांनी आबूज जावचें न्हू। ओके कॅप्शन रॉंग गायला पण मिडियान थोड्यांक तांकां पब्लिसिटी जाय मिडियाक थोड्यांक तांकां विवर्स जाले तांकां बाकी पडोन गेल ना तांकां आ लोक झगडोन मोराय तांकां। ओके आनीक दुसरे तो म्हणटा की आयज पाद्रीचे उलयता तो पाद्रीन अशें केलें पाद्रीन तशें केलें थंय वेलिंगकर बाब पाडलेसान आमी आमकां पाद्रीन कॉल दिवं ना आमकां लोकांनी आमगे गोंयकारान क्रिस्तांवान तशें आमी गोंयकारान कॉल दिलें आनी आमी रस्त्यार येयले आतां पाद्री जर आमकां कॉल दीत जाल्यार तेज्या टफ रफ जातलें तूं पाद्रींक मोदी हाडनाका आम तुगेले स्वामींक जावं तुगेले भटांक आमी केन्ना मोदी हाडना कित्याक आमी खबर आहा ते देव मुणयारी तांकां मान दिवपा जाय तुका कोणाक मान दिवपा जाय कळना कळटा का तूं म्हणटा की गोंया भितर गांव गाय माते खंय दर्जो दिवपा जाय कित्याक दिवपा जाय दर्जो गोंया भितर गोंयाकू कित्याक आख्खे इंडिये भितर दिवपा जाय आं आख्खे इंडिये भितर गाय मातेक दर्जो दिवपा जाय आनी बीफ म्हणटा बंद जावपा जाय खावपाचें। ओके आयक बरे भाशेन युपी योगी आदित्यनाथ आमगे बीजेपी सीएम बीजेपीचो आमगेलो बीजेपी सीएम तो सारके हायस्ट प्रोड्युसर युपी मागीर येता महाराष्ट्रा मागीर येता आंध्र प्रदेश मागीर येता पंजाब आं हिंग चालू दवरपाचें बीफ गाय मारीत रावपाचें आनी आमी गोंयाक फक्त गाय माते दर्जो दिवपाचो आनी बीफ बंद करपाचें हावपा वचता ती आतां जी हावपा वचता ती हावंकूच जाय तुका नाका तूं हायनाका तूं बाकी लोकांक तूं इन्स्टिगेट करपाक शकना आनी गोंया भितर हें कळ्ळें न्हू गोंया भितर त्या पुर्तुगेजांक कितें उलयता तें तूं बरें आहा पुर्तुगेज आसलो म्हूण मरे तूं आयज इंग्लीश उलोवपाक शिकला कळटा का नाल्यार तें कोंकणीन मराठी घेवन बसतालो आनी तूं खंय कोण लागीं दवरशी ना आसले पुडकास पुर्तुगेजान मरे तुका अंडरवेअर तुका पॅण्ट आनी तुका तें बुशर्ट घालूंक शिकयला आनी सूट घालपाक शिकयलें तुमकां कळ्ळें तूं नाल्यार तूं दोन त्री मान भोंवता आसलो आयज पासून हें लक्षान दवर सिकेर कितें सांगता तें आनी तुका जर जाय गाय माते दर्जो दिल्लो पयली रस्त्याचे गोंया पळय गाय भोंवताय न्हू वेलिंगकर बाब तांकां मात जाग्यार घाल जायत कडेन रस्त्याचेर पडलो आसता गायो भोंवता बसून आसता तांकां लागून जायत एक्सिडेंट जाले इनोसेंट लोक इंजर्ड जाला मेला तांकां पयलीं जाग्यार घालाय ते कोणाय गाय ते पयलीं जाग्यार घालाय तांकां गौशाला व्हरून तांकां घालाय आनी मागीर गाये लागून दर्जो मागाय कळ्ळें आमकां प्रोब्लम ना आख्खे इंडिये भितर गाय बंद मास साहेबाचे बंद केल्यार आमकां प्रोब्लम ना पूण आख्खे इंडिये भितर जावपा जाय सर्टन सिलेक्टेड स्टेट हें करूं नाका तुका नाका तूं खाय नाका बाकी लोक हांयें हावपाचे कळटा का न्हू हावपाक वचपी हिंग लोकांक जेवण मेळना मरे आनी तूं हें बंद करपाक कितें लायता तूं गांव माते घरान पयलीं दर्जो दियात पयलीं ताका हें करूं कितें जाग्यार घालाय रस्त्याचेर बंद कित्याक आनी आमगे आखे पारस हायवेच्यान कितले फावटी हांयें हें केलें गायांत चयले धाणयले थिंगां पोसले रस्त्या लोकांक त्रास करतले उडयतले म्हूण कळटा का न्हू म्हगे बारा कडेन गायेन पेट काडलोलो म्हगे बारा कडेन मुखल्यानूय कोणाकूय विचार हांयें तो तुमगे राजीव जे आहा तो म्हगे फ्रेंड तो फेसबूक बरो फ्रेंड तो म्हगेलो हांव थंय तें पर्यंत तो म्हाका बरो आसा तो म्हाका जिंदाबाद तो उसगांव रावतो ताका हांवें कॉल केलो भशेन जालो तेणें मागीर मुनीस धाडलो हिंच्यान निखील म्हणलोलो आनी ते गायेन मागीर ते गाडी येयली तुमगेली आनी ते पेड्या घेवन गेली आवय सोदयले पेड्याक सोदय आतां आमी केलें आमकां खबर आसा हूंय कितें करपाचें हूंय कितें करपाचें आमकां खबर आसा कळटा का न्हू। ओके सो तूं आमकां सांगनाका हें तें आमकां सांगनाका तुका नाका तूं हाय नाका बाकी लोक हांव हावपाचो। ओके आनी हें बिफा म्हणटा तें पुर्तुगेज सायमाचें ना सगळें बिफा म्हाका दुकरा म्हाका चेरीसां सगळें हावपाचें आसा सोलकोण कळटा का न्हू सगळें पोलिसान आसा। ओके मातसो तूं मातशें समर्थ स्टेटमेंट करता पाद्रीची उलयलें तूं आतां पाद्री करता आमी तुगे भटां भटजीक जावं तुमगे देव मुणयारी कोण स्वामी केन्ना इन्सल्ट केलें ना हांयें कितें जाल्यार केलें ना हांव म्हगे सांग तुका। ओके पाद्रीन जर कॉल दीत परतून ये आमी येतले आनी पाद्रीन जर कॉल दिता चड मोट्यार पडटले सो तुका जाय हे भशेन जाल्लें तर तुगे डिसिजन जय हिंद जय गोवा जय मडगांव जय आसा।